गोयात 2 जिल्हे आसात। आता नवो तिसरो जिल्लो करपाचो सरकारान विचार मांडला। देखून तिसरो जिल्लो केपें जावपाक जाय अशी मागणी केपें दुकानधनियांनी सरकाराक केला। आता गोयात तिसरो जिल्लो जातलो खंयचो हाचेर सगळ्यांचीच नदर दिगून आसा। केपेंक आमी इतली वर्स काडल्या हें जर पळयशी जाल्यार आमी ल्हान आसतना पुर्तुगेजा टायमाचेर पासून हिंगा जेल आशिल्ली, जेल आनी पुलीस स्टेशन आनी कोर्ट ह्यो ज्यो वस्त आसा त्यो वस्तूंचो दर्जो असो की केपें म्हणल्यार एक भरपूर वयर असो हो दर्जो आशिल्लो। तेजे उपरांत आमगे 3 तालुक्याचे हेडक्वॉर्टर्स जाले, सांगे, केपें, काणकोण आनी तिनूय तालुक्याचे हेडक्वॉर्टर्स केपें जो डेप्युटी कलेक्टर केपें बसतालो। म्हणजे तिनूय तालुक्याचो जो हेड आसा ते केपें। आनी आज जर एक तिसरो जिल्लो जाता उमेद आमकां खूब खूश आमी आनी आयकून आमी खूश जाल्या की आमकां आनी मागणी मागपाची गरज ना। जरी तर हांगा तर तिसरो जिल्लो जाता जाल्यार केपेंच जावपा जाय। तूं खंयच्याय मनशाक विचारलो जाल्यार तो सांगतलो की केपेंच जावपा जाय, कित्याक सगळी सायडीचे लोक आयले जाल्यार केपें मदस्ती पडटा आनी खरोखरूच केप्याक दर्जो आसा। केपें अशें काम केल्लें आसा, केपें अशी वस्त आसल्यो। आमी आरटीओ ऑफिस पासून खुर्च्यार आयल्या त्या टायमाचेर आमी सांगलें खंयची बेजीचेर तूं व्हरता आरटीओ ऑफिस केपें दवरली। तर आमी हे सगळी करता आसतना आमी पळयता की हे जे आसा तिसरो जिल्लो हो केपें आसपा जाय। आमी कोणा रिक्वेस्ट करपाक गरज ना। सीएम पासून सीएमाक खबर आसा की सीएम म्हणून अशें हें न्ही की कितें आहा तें तांकां खबर आसल्या कारणान आमी व्हडली रिक्वेस्ट करपाची गरज ना। पूण केपेंच्या बाजारकारा वतीन म्हजें एकूच मागणें की हो तिसरो जो डिस्ट्रिक्ट आसा तो केपें जावचो आनी जातले अशें आमी आशा बाळगिता। हांव इतलेंच सांगपाक सोदतां डॉक्टर आमचे प्रमोद सावंताक, आमची गव्हर्मेंटाक इतली रिक्वेस्ट, हंबल रिक्वेस्ट की हे पळय हे केपेंकार इतले जाल्ले हे सगळे धंदेकार हे आपले दुकानां चलोवन आपले पोट भरून आपली फॅमिली सांबाळटा, सगळें सांबाळटा। केप्यान एक एडमिनिस्ट्रेटीव हब असो जावचो, म्हणजे जर तर केपें साऊथ गोवा हाजे ह्या 3rd डिस्ट्रिक्टाचे जर हेडक्वॉर्टर्स जाले, डिस्ट्रिक्ट कलेक्टर हांगा वचपाक लागला, एडिशनल कलेक्टर सगळे हांगा आयले आनी ज्या भशेन आमकां जमिनी आसा, आमकां ह्या सायडीन पोवायला जमीन आसा, ह्या सायडीन पोवायला जमीन आसा, गव्हर्मेंटाचे थोडे एरिया आसा ज्या जाग्यार ते ऑफिसां शिफ्ट करपाक शकता। म्हणटकीर अशें तें जर आमकां जर केपें जे कुडचडे आतां सद्या तांणी नांव घेतलां तें फायनलायज जालें की तें म्हाकाय खबर ना। पूण हांव रिक्वेस्ट करतां आमचे सगळे लोकां वतीच्यान, केपें वतीच्यान, केपेंचे आमचे धंदेकार तशेंच केपेंचे लोकां वतीच्यान हांव रिक्वेस्ट करतां डॉक्टर प्रमोद सावंताक की तांणी पळय कुडचडे म्हणून केला तर केपें करपाचो मातसो विचार करचो। म्हाका दिसता की हे प्रपोजल पयलीं प्रपोज केल्ले आमचे माननीय सभापती आनीक केपें काणकोणचे आमदार श्री रमेश बाब तळवटकर हांणी, पूण तांणी तेन्नाय सांगिल्लें की ह्या 4 तालुक्याचो जो डिस्ट्रिक्ट जातलो ताजे हेडक्वॉर्टर हे केपें आसपा जाय म्हणून। पूण आज त्या प्रमाणे आमी जे इनिशियल प्रपोजल आशिल्ले तेच फुडें व्हरून हो डिस्ट्रिक्ट करचो अत्यंत बरी गजाल आसा। तशेंच ह्या डिस्ट्रिक्टाचे हेडक्वॉर्टर हे केपें दवरचें इतली आमची मागणी आसा। गोवा 365 खातीर रमेश नायक रावत, मनीषा जाधव आनी वैष्णवी साळगांवकार।